बांयन आतां हे पाडे पडले हांगा मनीस पडले जाल्यार आमचें कितें जावपाचें? ह्या मनशाक कोण साल्वार करपाचो आनी हो मेलो जाल्यार मनशाक भुरगो कोण दिवपाचो? दोन व्हडले पाडे जे आसात हे हांगासर रस्त्याचे कुशीक झगडटाले तेंची धिरी चालू असली आनी धिरी चालू असली तेन्नाच रोड सायड हांगासर एक बाय आसा ती बाय ओपन असली आनी त्या बायन दोन्ही पाडे जे आसा हे झगडटा वांगडाच पडले. आतां हांगासर सगळे वाड्यावयले लोक हांगासर जमलेले आसा तेंच्यांनी काडपाचो प्रयत्न केलो पूण बाय जी आसा ही खोल आसा आनी दोन्ही पाडे जे आसा सारके जिवाचे आसा. सो ह्या कारणाक लागून तांकां त्रास जातलो काडपा खातीर तेंच्यांनी म्हापसा फायरीक कॉल केला आनी आतां स्पॉटाचेर म्हापसा फायर टीम हांगासर पावलेली आसा तांकां आतां काडपा खातीर. आतां हांगासर जे लोक जमल्यात आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले की अश्यो बाय जेन्ना ओपन दवरता ओनर तेचेर ते कशा तरेन पळयता व त्याच प्रमाणे जेन्ना गोरवां बेवारसी रस्त्या कुशीक जी सोडली वयता ते ओनर व ते धनी जे कोण आसात पळय ते गायचे गोरवांचे तेंचेर कितें एक्शन जावंक जाय हें सुद्दां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. कित्याक आमी ह्या दिसांनी खुबदां पळयलां की अशी गोरवां जी आसा ही बेवारसी रस्त्या कुशीक भोंवतात आनी ह्या कारणाक लागून एक्सिडंट जास्त प्रमाणात जातात. लोकांचे हातपाय हांगासर मोडटात, लोकांचे जीव सुद्दां वयतात. जी गोरवां जी आसात ती सुद्दां इंजर्ड जाल्ली आमी सद्याक पळयलेली आसा. 8:30 सकाळी आमकां कॉल येयले की 2 बैल बांयन पडल्या म्हणून पेडणे वाडो शिवोले. आमी रोखडे हांगा येयले पळयले बांयन पडलेले आसले. बांय ती सपाट आसली रस्त्यार डेंजर जातली आनी ती दोगांय धिरी लागले ते भितर पडलेले. आमकां काडपाक म्हणजे त्रास जाले सकयल जाल्ले आनी 2 सकयल बायल डेंजर जाल्लेले. आमी टँकर हाडले उदीक लोकलांनी आमकां मदत केली आनी अशें बायल आसता कित्याक मॅसेज दिल्ले फाटल्या दिसांनी एक अशी मॅसेज दिल्लेली की आतां परत एकदां मॅसेज दिता सगळे गोंयकारांक की अशें बांय आहा ते तेंच्या ओनरान धापपाचे आनी ते बांदून काडपाचे. आनी समज आतां बैल पडलो म्हणून सांग आतां मनीस पडलो कितें जाता कोण जबाबदार तेका? आतां दोन्ही पाडे सेफ आहा ती जावन सेफ आसा. लोकलांनी आमकां मदत केली. एक फोन येयलो सकाळी 7:45 की दोग जाण बैल भितर पडल्या म्हणून की झोकाडटाले म्हणून खूब. हांव सामको इमिजिएटली हांगा येयलो आनी विचारलें नेबरांक तुमी कॉल केला ते म्हणून जाल्यार कॉल केला फायरमॅनाक ते वाटेका. पूण ही बांय सारकी डेंजर आसा आनी बांदपाची गरज आहा. ही भाटकारा कडेन आमी ही पयलींसूनच हे सांजवाची बांय म्हणटा हांगा. सो ती आतां पळय ह्या 2 दिसांक ती बांदून घेता. त्यो बांयो ह्यो ग्रावंड लेवलाचे आसतात न्हू. आतां हे कोण घरांनी बांदता ते अशें दुसरें आसता. पूण ही सारकी गरजेची बांय आहा बांदपाची. आयज बैल पडल्या फाल्यां आनीक कोण पडोंक आहा. ही सारकी डेंजर आहा. पिठो फेनांदी हांगा फुडें गोरवांची डेरी लागताली आनी मदीं झगडे जाले. आमच्या थिंगासर चोरी जाल्लो तो तेमी मोडून उडयलो सगळें आनी गाडयेक थोडे डॅमेज केला. आनी ही आतां केन्ना पडल्यो? ही 8 जावन 15 मिनटां आसतना पडले. पयलो कावो पडलो मागीर काया फाटल्यान तो दुसरो आहा तो दोगूय जाण पडले. दोगूय पडले. जाल्यार ते झगडे करतले एवरीटायम कोण सोडटा ते लोक हेच करूंक सोदिना सारके. म्हजें नांव डॅनियल फेर्नांडीस आनी आमचे फेर्नांडीस वाड्यार 2 गोरवां पडलीं आमच्या बांयन आनी ती झगडत ह्या आयडीन आमची गाडयो फुडल्यान आहा त्या आयडीन गोरवां कोणाची तीच आमकां खबर ना. ओनर कोण तेंचो हांगा रस्त्यार ती रातीक हांगा न्हिदतात. कोणाक कळना कोणाची गोरवां ती कोणाक पडोंक बसून ना आनी ती आतां फायनली पळय ह्या बांयन पडली. ती हांगा बांय वयल्यान ती बांदूंक जाय आमी सांगलेली ती आमची भाटकान आहा ती बांदूंक सोदना. आतां कोण गोरवां पडल्या ते डिफरंट. आतां हेच हांगर कोण मनीस पडलो जाल्यार कोंय आसा. सो हें कितें करचें चिंतपाचें आनी बांय आमकां बांदून येवपाचें. आनी हेका कशें तरेन पळयता की आमी खुबदां पळयलां की आख्या गोंयभर सगळे कडेन गोरवां जी आसात पळय रस्त्या कुशीक भोंवतात आनी हेचेर एक्सिडंटूय जाता पळयलें आमी. हय तेच म्हणटा ही गोरवां तीच म्हणटा ही गोरवां कोणाची सारकी तेंच्यांनी तेची हें पळोवंक जाय आनी तेंच्यांनी घरा व्हरपाची ती गोरवां. आदी हांगा लोक दाण्या वयले गुड्यांतले सगळे घेवन उदक व्हरताली. ही एकूच बांय चालू आसली. अशी बांय ही खंयसरूच ना शिवोलेन म्हाका लागता. म्हणजे भरपूर लोक येताले हांगर गाडयो धुवपाक म्हणनाका बशी धुवपाक हे चालूच आसले तेंचे. पण कितें आसा ही बांय आयज दर कांयच करिना आनी फाल्यां प्रॉब्लम कितें जालें कोणाय तूं ते आमी डायरेक्ट तिका सांगलेलें आसा हांवें फाल्यां तुजेर घालतलो म्हणून. कित्याक हे अशें घडोवंक फावना कितें आनी ही अश्यो बांय भरपूर खंय खंय आसा पळय तेंच्यांनी सगल्यांनी कितें करपाचें आपूण स्वता बांदपाचें नाल्यार पंचायतीक सांगपाचें. पंचायत बांदपाक रेडी आसता पळय. पण कितें प्रॉब्लम कितें आसा पूण तेय भियातात.
कित्याक मागीर तेंचेर केसी घालतात ते आता ही सारखी ग्राउंड लेवलाचेर आहा बाय. सारखी ग्राउंड लेवलाचेर आसा. आनी हे हांगर कितें जाता टर्न मारता आसतना प्रॉब्लम कितें जाता हांगा लोकांना बांय आसा म्हणजे धापून दवरलेली ती बांय सारकी आतां म्हणून तेच आसली ती धापलेली बांय तरी पाडे सॉलिड पावरफूल जिवाचे असले म्हणून ती भितर पडले डायरेक्ट आणि चांसूच ना. आतां आमकां कोणाक त्रास जावना तेंकाय त्रास आतां आमकां लोकलांक त्रास जालो आमी शेजारी आसा पळय तेंकां त्रास जालो. सो आमी हे भाडकांनी खूब पावटी सांगले ही बांय आमी बांदून वयर काडटात म्हणून कोणी बांय बांदपाक भाडकान दिना ऑब्जेक्शन हाडटा ती म्हणटा आपणाचें ऑब्जेक्शन आसतना तुमी कशें बांदतले. पूण आतां हांव तुमकां हे माध्यमाचेर सांगता हे बांयन आतां हे पाडे पडले हांगा मनीस पडले जाल्यार आमचें कितें जावपाचें. ह्या मनशाक कोण साल्वार करपाचो आनी हो मेलो जाल्यार मनशाक हो भुरगो कोण दिवपाचो. हे हांव माननीय मिनिस्टरा कडेन जो कोण जबाबदारी WRD तेजे कडेन मानता की जे सुवातेचेर ज्यो खाला बांयो आहात त्यो बांदून वयर काडपाच्यो आनी ताका वयर सिलींग घालपाचें ना जाल्यार कितें तरी फॅब्रिकेशन करपाचें. आयज हो भुरग्याचो कावज घडलो जाल्यार कितें आतां हे पाडे म्हणून बरें जानवर म्हणून बरें पूण तरी पूण तेकाय जाल्यार मान आहा न्हू. देवानूच रचलेली रोशण ही जानवर पासून जाले जाल्यार आनी ह्या जानवरांचे ओनर कोण मेन ह्या माध्यमांक हांव विचारता जानवरांचे ओनर कोण ह्या. जेन्ना हे कावज घडले म्हणटून ओनर सगळे येतात आपणाक 50,000 दी 20,000 दी 30,000 दी म्हणून आनी गायो जेन्ना भुरगीं काडटात तेन्ना दूद ओडपाक ते येतात आपली गाय म्हणटात. आनी आतां हे गाय हांगासर तर कावज घडलो गायीचो आनी हो मनशाचो कावज घडलो जाल्यार कोण जबाबदार.